देवाचें उतर या नियाण माळांत सगळ्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार। जेजूच्या काळार कोडाची पिडा भिरांत हाडताली। कोडाची पिडेक त्या वेळार फोव ती चिकित्सा नातली। मनशाच्या पातका वरवीं तसली मारेकार पिडा येता म्हणले लोकांचे चिंताप जावन आसले। मोगाची मनशां आनी समाज तांकां तिरस्कार करताली। जेजूच्या काळार कोडकार आपले व्यक्तित्व मनशा अस्तित्व मानसीक अस्तित्व होगडावन घेवची परिस्थिती थंय आसली। तसल्या परिस्थितींत एक कोडकार सोम्याक बॉब मारता, तुवें कुशी वेळार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता। त्या कोडकाराच्या की चड जेजूक गूण करूंक खुशी आसा देखून जेजू तक्षण ताचेर आपले हात विस्तारता आनी ताका गूण करता। आज आमच्या समाजेंत कोडाची पिडा ना, तरी दुसऱ्या रितीन ही कोडाची पिडा आमच्या समाजेंत आसा। ही कोडाची पिडा कितें म्हणून आमी सोदून काडूंक जाय वा कोणाक कोडा पिडे भाशेन नाकारतांव पयस दवरतांव म्हणून आमी आमकांच प्रश्न करूंक जाय। मागुया, मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळासोर पवित्र राव, खुशाल राव।